काळजान करतांव तुका नामान करतांव तुका नामान आराधन आराधन स्वादी साक्रामेंटान भक्ती मोनान घालत्या काळजान करतांव तुका नामान करतांव तुका नामान जिविताचो हुंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो जिविताचो हुंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो तुजो सांगात आशितांव तुजी कृपा लालेतांव तुजो सांगात आशितांव तुजी कृपा लालेतांव हर एक दिसा भोगच्या तुका आमी अत्रेतांव आराधन आराधन स्वादी साक्रामेंटान भक्ती मोनान घालत्या काळजान करतांव तुका नामान करतांव तुका नामान संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश फांकोवचो संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश फांकोवचो तुका मेळोवंक आशितांव आत्मीक सकत लालितांव तुका मेळोवंक आशितांव आत्मीक सकत लालितांव हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेतांव आराधन आराधन स्वादी साक्रामेंटान भक्ती मोनान घालत्या काळजान करतांव तुका नामान करतांव तुका नामान सोम्याचे वर्ते पडतो आमकां दिता बरो कवळी तो सोम्या हर एका तुज्या शेळ्यांक तो सांबाळटाय आमी आशिल्ले आमी तुज्या विसरले आमी मागिल्ले यथेश्ट मापान तुवें आमकां दिलाय त्याच प्रमाणे आमच्या जिवितांत जर जावन तूं आयलाय कृपेची जर तुवें आमचे देवयलाय आनी त्या प्रमाणे हर एक दिसा तुजे सांगता चलोंक आमकां हाताक हात धरून तो आमच्या सांगता असाय आमच्या सांगता जियेताय हर एका भुरग्याक जाय जाल्यार बरें पडतो दिताय आयच्या दिसांक आयल्या हर एका भुरग्याच्या आटेबिडे तो समजोन आसाय ताणें कितें सकडी ताका जाय त्या प्रमाणे ताणें मागता आसतना ताका केल्या व्हडा उपकारा खातीर तुका आर्गां आनी ओकलाप दिता हें बरें पडतो सदांच आमकां लाभय बरो गोडी सोम्या तूं आमकां जीव दिवचो जिविता जरी आमकां पावोवचो बरो गोडी सोम्या
तूं आमकां जीव दिवचो जिविताचही आमकां पावोवचो तुझे जिवीत आशिताव एकमेकांक लालयताव तुझे जिवीत आशिताव एकमेकांक लालयताव हर एक दिसा तुझे संगी सोलोक आशिताव आराधन आराधन वय सोम्या स्वाधीन आमकां गेल्या सर्व खातीर आमी गायल्या सोंपल्या भक्ती मोना आमचे काळजाचे भक्त तूं सणाय सोम्या करता तुका आमी करता मान आनी आराधन आनी वंदन करता तुका दोनी हात वयर कर हालेलुया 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 आम्ही उगळा पाठवून गायल्या सोम्या तुवें गेले सर बरें म्हण वखण तुवें गेल्या सर उपकाराक आमी अर्घा देवाक जमल्या सोम्या आमचे चड काळजाच्या अत्रे काळजाच्या आठवडी तो जाणाय सोम्या तुझ्या वर्ता म्हाका तुझ्या वर्ता मने रक्ताच्या बळान हांगायल्या हर एका भुरग्यांक तूं दोन काड सोम्या जेजू तुजो मोग चड आनी चड मापा तूं आमकां दिताय तूं आमकां अंतर चलयताय तुवें आमचो अंतर नासलो जाल्यार आमी कितें जाता आसलें आमकां कळीत ना सोम्या तुवें आमचो अंतर लायता खातीर आमी तुका आभार मानता दिनवास म्हणटा होगळापणी वंदन तुका सोम्या जेजू वर्ता तर आमकां तुवें सांबाळाय हालेलुया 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 सोम्या समोर आमी आसा सोम्याचें वतें गायन आमी केलें सोम्याक आराधन सोम्या तुका वंदन सोम्या तुका होगळाप नमस्कार आमी करता आमचे तकले बघून आमी सोम्या मुखार आमकां समर्पीत करुया आमचे जिवन ताच्या हातान दिवया जे कितें आमकां जिवितान जावंक आसा तें सगळें आमचो सोमी त्या प्रमाणे करता आराधनानी वंदन करो जीवन आमचे समर्पित आराधनानी वंदन करो जीवन आमचे समर्पित हालेलुया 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 सगळे आमी बसया मोगाच्या ना आयच्या दिसा चड करून सोम्या सांगत आमी आसतना सोमी आमकां म्हणटा जें कितें तुज्या काळजाचे अत्रेक आसा तें हांव जाणा त्याच प्रमाणे सोम्याच्या सुवर्त्यापणान आमी भागीदार जाताना किर्तनकार आमकां म्हणटा सर्वेस्परते तुजो संतोष सोद तुजो संतोष जावंक जाय त्या सर्वेस्परते आनी तुजें काळीज अत्रेकता तें सगळें तो तुका दितालो कित्याक त्या सर्वेस्परते सांगता तुवें मागता आसतना सर्वेस्परच्या जिवितान वांटेली जाता आसतना कितलेशे जाणांनी मागले अत्रेक ह्या हप्त्यांत तांकां फावो जाल्यात मोगाच्या न्हू जायते जाणां आमची पेरेंट्स मागताले आपल्या भुरग्यांच्या रिजल्टा खातीर
बऱ्यांतले बरे रिजल्ट जाय त्या भुरग्यांक आयला आनी तांच्या मागण्याक देवान पाळो दिला. आमच्या सोम्यान तांच्या मागण्याक पाळो दिला आनी तस सोमे आमकां तेच वर्त्या उतरांनी बसयता. म्हजो संतोष तुमचे थंय भरपूर जावचे खातीर हें सगळें हांव तुमच्या सांगात उलयला आनी तसो संतोष आमचे थंय भरपूर बरो वमताच्या मापान तो दिवंक आयला आनी तसलो संतोष आमचे काळजाचे अत्रेक तो सोमी जाणा. त्या देखून सोम्या लागीं आयिल्ल्यांक तांकां कितें पिडा, तांकां कितें दोशी, तांकां कितें समस्या, तांचे कितें कश्ट, तांचे कितें वळवळे, तांचे कितें दूख, तांचे कितें खंत, हे हाचे विशयांत सोम्या सगळें कळीत आसलें. तांणी सांगचें म्हण गरज नासली. सोमी तांच्या दोळ्यांक दोळे दिवन पळयत आसतना कळटालें. चलोन वता आसतना आसलो जायतो लोक जमो तांचे वेळ दिश्ट घालतना सोम्याक कळीत जातालें ह्या भुरग्याक हे कश्ट आसात, ह्या भुरग्याक हे दोशी आसात, ह्या भुरग्याक हे असले विदवळे आसात. त्या देखून सोम्यान वेत आसतना कितलेशा जाणांक बरें केलें आनी ते सगळे उल्लेख आमच्या वांजेलांत लिखूंक नात. कित्याक म्हळ्यार ते सगळे लिखले जाल्यार तो बूक आमकां वोवंक जातो आसलो. कित्याक सोम्याच्या त्या जिवनांत ताणें सगळ्यांक बरें केलें. हें पळोवन जायते जाण ताका सत्मानूंक लागले. काळजाची दूख, कुडीची दूख, शारिरीक जावंक पुरो, आंतरीक जावंक पुरो, हें सगळें जेजू जाणा. म्हाका भावन आनी भयणीनो, जायत्या जाणांक थोडे फावटी आमकां बघता देव म्हाका आयकना. देव आयकता खंडीत ना म्हणना. जावंक पुरो वेळ घेता, थोडे फावटी वेळ वेता. अशें आसतना आमी भिवची गरज ना. काल एकलो तरणाटो येवन म्हणूंक लागलो म्हणजे कितलें हांव देवा कडेन मागता, म्हजें तें काम सोडलें आनी एक काम मेळटा म्हण चिंतलें. म्हळ्यार माग मेळटालें. जें कितें करूंक आसा त्या प्रमाणे केलें तर देव खंडीत जावन तुका दितालो. हर एकल्याचे काळजेचे यात्रेक हांवें संत करचें, हांवें तें संत करचें, म्हाका तशेंच जायचें, म्हाका तशेंच जाय. तुजी इच्छा न्ही मोगाच्या भावा आनी भयणी, सोम्याची इच्छा जावं दी. तुजें प्लॅन न्ही, सोम्याचें प्लॅन जावं दी. तुजें योजन न्ही, सोम्याचें योजन जावं. हें जायते जाणां आमकां कळीत ना. त्या देखून आमी चिंता हें म्हजें काम, हें हांवें बांदलें, हें हांवें केलें, हें म्हजें मिसांव, म्हजें न्ही, सोम्याचें. सोम्यान केलें, सोम्यान बांदलें, सोम्याचो वाव, सोम्यान काम काडून दिलें. जायते जाणां आमकां विसर पडटा. कित्याक की म्हळ्यार आमी बसवणी करता, आमी आंगवण करता, उपरांत आमकां विसर पडटा. आमी ती सोडता आमच्या मजेत जिवनांत आसता. तें करूंक नाय. सांग बरो थोडे फावटी हांव सांगता अळे जाल्यार तूं वचून पाद्री कडेन माग आनी मेळिल्लो उपरांत ये मेळटा. थोडीं जाणां मागीर बूक काडटा म्हणल्यार बरें 100 रुपयाचें मीस दिवन तांचें आंगवण जालें म्हूण चिंतात. म्हजे भावन आनी भयणीनो, त्या खातीर न्ही. पाद्रीपेक मान करता, पाद्रीपेक गरज ना जावंक पुरो, तो तुजे कडेन आशा ना जावंक पुरो, तुजे पयशे ताका गरज ना, तुजे मिसाक गरज ना, पूण तुज्या द्वारे कितें तुवें केलाय. सोमीन तो म्हणटा वच आनी खाणीक भेटय, वच आनी खाणीक भेटय, दी ती खाणीक, विसर नाका ती. कित्याक म्हळ्यार फाल्यां सकाळीं सोडून करता आसतना हाकबाब मान कांय फायदो ना. तुमच्या मुखार दवरता एक सांगत. यस पाद्रीपेचेच पूण शेतांत एका मनशान मागलें. हांवें सांगिल्लें माग, मागीर म्हाका इल्लो उडास विसरता. कित्याक हांव चड तें बरो मोतीन दवरून बसना. तुजें काम जाल्ले उपरांत वचून पाद्रीपेक मान कर. काम सगळें मोगाच्यान इतल्या आपुरबाय दरान जाल्लें. त्या मनशान येवन कितें गरजेचें आसलें ताच्या बदलाक एक मीस दिवन तें मनीस गेलें जावन आसा. ताचे उपरांत हांवें कांयच सांगूं ना. कित्याक म्हाका तें पडोन वचना. तुजें काम तुवें करूंक जाय, म्हजें काम हांवें करूंक जाय. आनी एकल्यान ताका रिमायंड करूंक आमी ल्हानशीं भुरगीं नेण्टी भुरगीं न्ही. त्या देखून हांव घेत रावलो. मेजून मोगाच्यान 2 म्हयन्या भितर सगळें आसलें बरीं सिच्युएशन. एक सिच्युएशन मात तें केल्लें तें सारकें आसा, उरिल्लें सगळीं सिच्युएशन सेम. पाद्रे पिवन केलें म्हणून हांव पाद्रे पिवन पाटी ताका कांय लुकसाण करूंक या ताका वायट करूंक पाद्रे बी वचना. पूण तुवें जें कितें बसयल्लें तें तूं करिना तर तुजें तें अनुपकारीपण येता. आमकां उरिल्ल्याक दिवंक सगळ्यांक आमचे कडेन पयशे आसात. एक प्रोग्राम करतना आमचे कडेन हर एकल्या कडेन मेळिल्ले बरें 1 घंटो उलोवच्या एमसीक दिवंक आमचे कडेन जायते पयशे आसात. डेकोरेशन केल्याक ताका कांय चर्चा करनासतना 40-50 लाख गांठल्यान दिवंक आसा. पूण देवाक दिवंक येता आसतना आमचे कडेन 10 रुपया मात्र.
₹10 मात कित्याक म्हळ्यार हांवें पळयलां आनी तुमकां खणाखंडीत सांगता देवाक दिता आसतना आमी उणें केल्ल्या देखून आमच्या थंय तें उणें म्हूण सांग बरो थोड्यांक दिलां तें दी म्हूण दिलां तुका आनीक अवकाश दिला तें दिनासतना तूं नाका जाल्यार करसिताय जायत्या फंक्शनाक वेतना हांव पळयतां वतात पयसो त्या सोऱ्याक आल्या कारणी देवाक ना तुज्या कडेन दिवं देवाक तुवें एक आबारी काळीज दिवं ना वर्त्या मापान दिवंक ना येवन ₹200 म्हळ्यार ₹200 मीस दितात ₹200 मीस दितात उरल्याक लाखागटल्यान करसितात म्हज्या भावन आनी भयणीन आमी चिंती जाय कित्याक हांव सांगता की म्हळ्यार सगळे याजाक दाक्षिणाक पडटात हांव दाक्षिणाक पडना कित्याक म्हळ्यार म्हाका ह्या जेजूवर मोग जेजूक तुजे पयशे नाका आतां एक क्वेश्चन येता ताका पयशे जाय की देव पयशे विचारता की तुज्या काळजान कसले अनउपकारीपण दवरून बसलाय काय आसा तुज्या आभारी काळीज उरल्या तुका दिवंक जाय देवाक दिवंक ना देवाक खुशेन दी दिवंकच जाय कित्याक देवान तुका दिलें तुजें सगळें तुका जाता आसतना देवाक वर्त्या मापान दिवंक जाय आनी तशें दिता आसतना तुज्या काळजाचे अत्रेक संपून तो करतलो ते देखून जायते जाणां म्हणजे हांव तुमकां सांगता वचून ताचे कडेन मागा ताणें केल्ल्या उपरांत जें कितें ताका मान करूंक आसा तुमी तें करा करिनातलें जाल्यार तुमकां सोडुल्लें म्हूण डायरेक्ट सांगता म्हजे भावन आनी भयणीनो आमी देवा विशयी चिंता आसतना ल्हान चिंतप चिंता देवान तें ल्हान चिंतप चिंतून म्हाका आनी तुका कांयच दिनातलें जाल्यार वाटेर वचून आमी भीक मागोंक लायिल्लें जाल्यार आमचें चिंतप जायते ल्हानशें देवा लागीं येतना आमकां विस्तार आत्नात आमचें उदारपण ना आमकां खंजूसगिरी देवाक ना सांग बरो देवान तुका दिल्लें आसा तें देवाक वर्त्या मापान पाटी दी ते हेरांक उपयोगाक पडटले हेरांच्या गरजांक ते पडटले त्या मापान देवाक दिता आसतना आमच्या काळजाचे अत्रेक तो समजून घेता हे बऱ्या तरान आमी समजून घेवंक जाय आमच्या जिवनांत जायते वटेन आमी उलटा उलयता ताका गरज ना ताका काल्याक तो आमचे तो नाशेता गे तर कोण येता तो एमसी करता ताकाय गरज ना पण फुकटाक करून वचोन तो तुझे डेकोरेशन करता ताकाय गरज ना फुकटाक करून वच सगळ्यांक सांग फुकटाक करून वच मोगाच्या भावन आनी भयणा पयलो मान आनी स्थान आनी तुजें उदारपण ह्या सोम्या मुखार तुजें मान आनी उदारपण ना हेरांक कितें उदार जावन तुजो फायदो आमी आमचे करसिता पात्राबाक कितें पडोन गेला आमच्या मोरजेचे आमच्या गरजेचे पूर्ण दिल्लें जावन आसा त्यात सर्वेस्परा देवान तुका तें समजून घे म्हज्या मोगाच्या किरकोळ मनशा कोणी जावन तूं समजून घे ह्या सोम्यान आमकां दिल्लें ह्या सोम्या मुखार आमी दिता आसतना हर एका सांता भक्तान ताच्या काळजाच्या उदारपणान दिल्लें जावन आसा आपली जिणी संपूर्ण धरण ताणें त्या खर तो त्यागाचे रगत त्या सोम्या खातीर माटतीरपणान जावं दी पवित्रपणान जावं दी बागेवणपणान जावं दी ताणें दिल्लें जावन आसा मोगाच्या भावन आनी भयणीनो त्या देखून आमी आमचें जिवीत सोम्याक दिवंक जाय आमी आमचें तांगे भरतें उदारपण सोम्याक दाखोवंक जाय आमी आबारी काळजान दिन वासवानान वर्त्या मापान सोम्या सांगात एक जावंक जाय कित्याक सोमी जावन आसा आमचो सोम्यान तें केल्लें देवान तें आमकां केल्लें त्या प्रमाणे देवान करता आसतना ताका आमी आभार मानूंकूच जाय त्या देखून आज आमच्या काळजांत आंतरीक तरान आमी भितर सरया आंतरीक तरान आमी पळोवया लौकीक तरान कितें आसा तें हांव पळोवंक येना आंतरीक तरान म्हज्या देवान म्हाका इतलें बरें कर रचलां म्हज्या देवान म्हाका इतलें बरें करून बसलां म्हज्या देवान म्हाका इतलें बरें मिनातेचें वर्तें कामां दिल्लीं म्हाका वर्तो उद्योग दिल्लो म्हज्या जिवनांत इतलें सगळें म्हज्या देवान म्हाका दिलां म्हज्या देवान म्हाका खंत बेजार येता मेकळें केलां म्हज्या देवान हे नॅक्स्ट जेवण म्हाका आसा गी ना गी म्हूण खंत काडूंक दिवना म्हाका देवान जाय तें दिलां तें देवाचें वडपण तूं तुज्या शाती खातीर म्हूण चिंती नाका देवान तुका त्या प्रमाणे उन्नातेक वेला वर्त्या मापान उंचल्या हाताक तुका वेला तें जावन तुवें त्या देवाचो कितलो मोखेलाय तुज्या काळजाच्या गुंडाय जावन एक घडीभर पळय देवा लागीं येता आसतना मोगाच्या भावन आनी भयणीनो सर्वस्व ताका
देवान केल्लें बरेंपण केन्नाच विसरनाका. देवान तुका दिल्लें तें दिरवें धन तुजें न्हय, देवान दिलां. देवान दिलां तर ताका उद्देश आसा. देवान दिलां तर ताचें पर्पस आसा. तो समजून घे तुज्या जिवनात. हांकारी जायनाका. स्वार्थांत हांवेंच केल्लें. हाच्या पयलीं आमी हे सांगिल्लें बॉम्बे सकलो म्हणटालो सगळें हांवें केल्लें फादर. फॅक्टरी म्हजी, कामागार म्हजे. हांवें देवा नेक्स्ट मिनीट चिंतलें जाल्यार तूं आसोंकूच नजो म्हणल्यार तूं आसनाय म्हज्या मोगाच्या मनशां चिंत दिल्लें. तकली बागय म्हण सांगलें हांव ताका पडटा रे तिर मंदिरान. म्हज्या भावान आनी भयणीनो जायते फावटी आमी समजोन घेवना. त्या देखून आमी चिंता म्हाका कितलें मेळों दी, म्हाका कितलें वरभशी आशा ना. कितें देव पाव करता त्या प्रमाणे आमी घेवचें, त्या प्रमाणे आमी उदार जावचें. देवा मुखार आमी चिनवार्ती जावन देवा मुखार आमी ल्हानपण ल्हानवी काय जायचें आमचें ल्हानपण चलना. त्या खातीर आज तुज्या काळजा भितर रीग, तुज्या काळजांत कसले तसले द्वंद्व रितीर देवा खातीर देवाच्या विरोध आमी गेल्या, देवा विरोध आमी उलयल्या. कितले फावटी आमी उलयल्या कित्याक देव म्हाका असो करता, कित्याक म्हाका दिना, कित्याक म्हाका अशें म्हळें. तसलें नाका जाल्यार नाकारी मनोभावांत आमी जायते फावटी कुरपेची वाट बंद केल्या. मोगाच्यान कुरपेची वाटो जरी आमी बंद केल्यात कित्याक म्हळ्यार देवा आमकां कितेंय चड कश्ट उणें आयिल्ले तेन्ना आमी देवा वयर रागार जाल्या, देवा वयर उपराटल्या. देवाक नाका जालें हें जेवसारेचें काम. कित्याक म्हळ्यार तुका एक फावटी सिस्टमॅटिकली देवाच्या जरी जावन देवाच्या कुरपे जावन ब्लॉक केलो जाल्यार तुजें तें ड्रायनेस येता, सुकीदाड येता आनी तूं देवा तें एक जावन आसना. कळमी नासना कितेंय जावन मोगाच्यान कश्ट दूख सुख संतोश पिडा तडबडी बरी भलायकी सगळें देवाचें. जावंक बरो देवा जावंक बरो पिडा येता, गूण जायना, ती पिडा कंटिन्युअस येता. देवाची इच्छा जावंक बरो हांवें देवा लागीं वेगी वचोंक आसा. एक्सेप्ट इट. वखद करून म्हणून हांव सांगना करा. आनी एखाद्या वेळार देवान तुका आपयलां तयार जा. कित्याक नव्या जिवितांत आमी हांगा मेल्ल्या करीत आमी नव्या जिविताक उठोवंक साथ दिना. तेच प्रमाणे मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तुमच्या काळजांत आसले ते किसें जकडी एका तरेची दूख आसा ती ह्या वेळा हांव थोडें सांगतलो. त्या प्रमाणे तुमच्या काळजांत ती आसा तर एकच मागणें आमचें जेजू तुज्या अमली रक्तांत म्हजें तें आसली ती दूख धुवन काड. जेजू तुज्या अमली रक्तांत म्हजें तें आसली ती दूख धुवन काड. पयल्यान पयलें मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जावंक बरो मोगाचो अभाव जावंक बरो जायते फावटी आमची आवय बापूय त्या काळार थोड्यांचे आवय बापूय मरोन पावल्यान सांग बरो, थोड्यांचे आवय बापूय तांकां सोडून गेल्यान सांग बरो, स्टेप मादर या स्टेप फादर अशें कोणी दुसऱ्या सांगात दिल्यान सांग बरो, थोड्यांक आजे लागीं गेलां सांग बरो, आवयचो तो मोग मेळना सांग बरो. आवयच्या मोगाचो अभाव लॅक ऑफ लव ऑफ द मदर, लॅक ऑफ लव ऑफ द फादर तुजें तें आज तूं बघून आसाय तरी करगवणे नाका. मोगाच्यान जायत्या जाणांक आमी इतलें व्हड जाल्यार आनी की त्या दीस म्हज्या आवयन म्हजो मोग करिनातल्या देखून आज म्हाका अशें जालां. करगवणी करिनाका. सांग जेजू वय सांग बरो ननंत सिच्युएशना खातीर तुजी आवय तुका सोडून गेल्या जावंक बरो, तुजो बापूय सोडून गेला, तुज्या आवयचें मरण जालां जावंक बरो, तुजो बापूय मरण पावला जावंक बरो. ह्या अनंत कारणां खातीर दुबळिकाय खातीर आनी कितें हेर कारणां खातीर तुका दुसऱ्याच्या हातान दिलें जावंक बरो, तुका तांचो मोग लाभना जावंक बरो. रागा जायनाका. आमकां कळीत ना खंयच्या सिच्युएशना खातीर. त्या खातीर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तुज्या वर्त्या जिवितांत असल सन्निवेश आसा तर जेजू मुखार खालतो जा आनी खालतें जा. जेजूक सांग जेजू मोगाच्या आभावाचो आंतरीक गाय ह्या वेळा म्हज्या काळजांतावन तूं धुवन काड. ताका मात जाता हेरांक कोणाकी जायना. खंयच्या सायकॅट्रिका लागीं तूं वचूं, खंयच्या मंत्रवादी लागीं वचूं तें जायना. तुका सांगता हांगाच कित्याक म्हळ्यार हांवें म्हज्या जिवनांत जायत्या जाणांच्या जिवन पळयलां सोम्यान आपडल्या शिवाय तें गूण करूंक जायना. सोम्याचें आमली रगत तें देंवयल्ल्या शिवाय तें गूण जायना. तात्कालीक पर्याय मेळोंक बरो, शाश्वत पर्याय मेळचें तर हें गरजेचें जावन आसा मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. तर सोम्याच्या वर्त्या जिवितांत वाटेली जा. ह्या वेळार मोगाचो आभाव अशा हर एका भुरग्यांक तो आभाव
संपूर्ण तरान पुसून काड सोम्या तुज्या आमली रगता तुज्या आमली रगतांच्या थंय देवनी अपुरबाई तरान तांकां जाय जाल्यार बर्तीपण तुंस करून दी तुजे तरी मात्र जाता जेजू तें दुसऱ्यांक कोणाकी जायना जांग बरो तडबडे आमच्या थंय आमच्या मोगाच्या मनशां मरण पावल्यान तो गाय आनी की आसा हांव एक सुरी हांव एक सुरो कित्याक तूं म्हाका सोडून गेलाय आनी की जायतीं जाणां बोब मारून आसा ते तो उद्वेग आसा एंग्जायटी आनी कितें काळजांत ती दूख आसा मरण पावलो मनीस तो मातयेक समाज जाला जेजू थंय नवें जिवीत जियेता जाल्यार म्हज्या काळजांत हांव न्हू ती दूख खाण उडोवंक जायना मनशाक काण उडे नाका तुज्या मोगाच्या मनशाक तुज्या मेमरीन दवर बऱ्या तरान दवर पूण तुज्या काळजांत असली काळजाची दूख तो मनीस तुजे तोंड मेकळो जाला आज हांव एक सुरी आसा एक सुरो आसा म्हाका कितें करचें जायते फुडें म्हाका दोस्ता खंडीत जावन दोस्ता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ती दूख पूण जेजू ती दूख परत परत तुज्या थंय जावची ती कांतवणी परत परत ती दिवक बघता आसतना तुजे थंय जावची ती बेजाराय ती खाण उडोवन दी म्हूण माग उडास सदांच आसूं दी ताणें केल्ले तुज्या सांगाता जियेले ते जिवान तुज्या मोतीक आसूं दी तुज्या मेमोरींत आसूं दी पूण तो काळजाचो गाय म्हजो मोगाचो मनीस मरण पावला म्हळ्यार तें दूख परत परत कांतयता तर जेजू कडेन सांग जेजू तुज्या आमली रक्तान तो गाय धुवन काड जेजू तुज्या आमली रक्ताच्या बळान तो गाय संपूर्ण पुसून काड त्या म्हज्या मोगाचो मनशे म्हज्या मोगाची बाल जावंक पुरो घोव जावंक पुरो भुरगीं जावंक पुरो आवय जावंक पुरो बापूय जावंक पुरो आनी कोणी जावंक पुरो ती तुका मोगाची जावन आसा तांचो उडास सोडिनाका तांचो उडास आसून मोती नासून तांचे कडेन मागणें कर तांचो उडास सदांच येवं दी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजूची आमली रगत हें सगळें दिवंक शकता जेजू तुज्या रक्तान म्हाका जिवीत दी जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका सुटका दी जेजू तुझ्या रक्तान म्हजी पातकां पुसून काड जेजू तुझ्या रक्तान म्हजी पिडा तूं पयस कर तुझ्या रक्तान म्हाका तुझ्या रक्तान म्हाका सुटका दी तुझ्या रक्तान म्हजी पातकां पुसून काड तुझ्या रक्तान म्हजी पिडा तूं पयस कर जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका नवो कर जेजू तुझे रगत म्हाका जिवीत दिता जेजू तुझे रगत म्हजें जिवीत बदलता जेजू तुझे रगत म्हाका सोडवण दिता जेजू तुझे रगत म्हजें दूख पयस करता जेजू तुझे रगत म्हाका जिवीत दिता जेजू तुझे रगत म्हजें जिवीत बदलता जेजू तुझे रगत म्हाका सोडवण दिता जेजू तुझे रगत म्हजें दूख पयस करता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो परत आमच्या जिवनांत जायत्या जाणांक तुका दुखयला जावंक पुरो जायत्या जाणांक तुका इन्सल्ट केला जावंक पुरो जायत्या जाणांनी तुजो मोग करनासतना तुका पयस केला जावंक पुरो एकसूरपणांत कांगाल जालाय जावंक पुरो आनी एकांतपण निराश तुका भगला जावंक पुरो कित्याक हेरां तुका मान दिनात हेरां तुका गौरव दिनात हेरांनी तुका केंडला हेरांनी तुका नाका जाल्ल्या शब्दांनी कितें कितें म्हणा अपमान केला अवमान केला तिरस्कार केला अगौरव केला तुका तुजेर अपराध मांडल्यात दोन बसनाका गाय तो भितरलो गाय
वय आज आमकां जाय ते ल्हानपण बघता सेल्फ इमेज उणी जाल्या, सेल्फ एस्टीम उणी जाल्या, सेल्फ कॉन्फिडन्स उणें जाला. कित्याक आमी चिंतलां हांव कांयच न्ही, हांव खंयच्या फायद्याचो न्ही, म्हजें हांव कितेंच करूंक जायना, हें म्हज्या की वर्ती. ताणीं सांगलें जाता आनी तुवें सांगलें जायचें म्हण कांय गरज ना. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, सोम्याक कळीत आसा तूं कोण म्हूण. सोम्या तुका रचला, सोम्या तुका बसला, सोमी तुका नेमता. सोम्यान तुजे वयर भोव आपुरबायची दिश्ट केल्या हें तुका समजोवन येवं दी. त्या देखून हेरांनी आत्मान केलो दोन बसनाका, हेरांनी तुका अवमान केले दोन बसनाका. जावंक पुरो ल्हान आसतना तुका मारला, जावंक पुरो तुज्या टिचरांनी मारला, जावंक पुरो तुज्या वडिलांनी तुका मारला, जावंक पुरो तुज्या भाव भयणीन मारला, जावंक पुरो तुज्या आंटीन अंकलान थोडेपडेन नाका जाल्यार दोशींत तुका घाला. थोड्यांक म्हज्या भावान भयणीनो ल्हान आसतना नाका जाल्ल्या लैंगीकपणांत थोड्यांक ओडला. त्या देखून आज म्हाका बघता भितरल्या भितर कितें जाता, म्हाका कित्याक अशें केलें म्हळ्यार तो राग, कठीण राग थोड्यांत आसा. पूण सांगूंक जायना, कित्याक सांगलें जाल्यार आनी एक मनीस थोडे फुडें एडवांटेज घेता. त्या देखून आमी थोड्यांक एडवायस करता सांगनाका तें सक्कडी, कित्याक जेजू कडेन वचून सांगा. दुसरे कडेन सांगलें जाल्यार थोडे फुडें प्रॉब्लेम जाल्ले आसा. त्या खातीर म्हाका भावान भयणीनो असलें लैंगीक शोशण, तुका अपमान, तुका अवमान जाता आसतना तुज्या काळजान जाल्लो तो गाय आसा तर तो गाय जेजूच्या अमली रक्तान धुवन काडूंक सांग. भियेनाका, भियेनाका, तांचेवर रागार जायनाका, तांकां बक्षी, तांकां सांग बक्षीता हांव तुका, तुवें म्हाका अपमान केला जावंक पुरो, तुवें म्हाका लैंगीक तरान उपयोग केला जावंक पुरो. थोडे फुडें म्हज्या नेण्ट्यापणारूच तुवें म्हज्या थंय नाका जाल्यार वायट सक्ते रिगयल्या जावंक पुरो. त्या देखून म्हजे थंय आज म्हाका जायते कश्ट भोगतात. वय वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, पूण तो राग दोन कांय फायदो ना. बक्षी ताका, बक्षाणें दी, सांग ह्या वेळार तुवें तशें केलां जावंक पुरो. सोम्याच्या नांवान हांव तुका बक्षिता. सोम्या म्हाका नितळ कर, सोम्या तुज्या अमली रक्तान म्हाका आपड, सोम्या तुज्या अमली रक्तान म्हाका बुडय. जायत्या जाणांक दुबाव एकामेकाक कितें जाता की कालें जाता की म्हणून सांगूंक नाका. आयच्या दिसान तशें न्ही मोगाचें न्हू. कितेंय तुमी कोणा लागीं ह्या जाका लागीं येता आसतना बऱ्या तरां उक्त्या तरान सांगूंक जाय. तें लिपोवन दवरन जेवसारा इडें कर दिनाका. ते दुबाव कित्याक येता की म्हळ्यार आमच्या ल्हानपणांत आमकां कोणी ट्रस्ट करूं ना, ह्या देखून आमकां हेरांचो दुबाव येता. सांग बरो थोडे फुडें मनीस सुकोन पडटा, सुकोन पडलो म्हणून हांवें ताचेर दुबाव केलो जाल्यार जेवसार दाराबास्त मापान काम करता. ताच्या बदलाक देवा कडेन मागचें आनी देवाचे वयर पातयेणी दवरून आसचें. त्या मनशाक पाटी हाड म्हणून खळमीत नासतना मागचें. आनी त्या मनशाक दुबावान तुवें पळयलें जाल्यार सगळी तुजी जिणी दुबावाची जातली. मेळिल्ल्या कडेन सांगूंक वचनाका तो तसो हें अशें तशें जालां अशें जालां म्हूण तूं सांगूंक वचनाका. आयच्या काळार संवसार विपरीत तरान नानांत्या तरान आनी एकल्याचो दुरुपयोग करूंक पळयता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तशें म्हणून आमी भिवोवची गरज ना. आमी नीट खऱ्या सोम्याच्या बोऱ्या वाटेन चलता आसतना कोणीय कांयच करूं साथ दिना. कोणी कितेंय चिंतून तुज्या विशयान तें तुका पडोवन वचोना. सोम्या सांगाता तूं आसतना सोम्याचें येवजण फालो कर, सोम्याचें वर्तेपण फालो कर. सोमी तुका कितें सांगता तें तूं आयकोंक पळय. शिवाय हेरांचो ताळो आयकोन हेरांचे थोडे मण्णाने घालन तांकां तकले बागोवन ताणें सांगल्या बरें तुजी तकली आलयजे म्हण कांय गरज ना. पावस आयिल्ले कडेन सत्री धरूंक वचनाका. तुजें अस्तित्व तुज्या दोन पांयांनी तूं उबें रावन आसाय. तुज्या काळजांत आसलें तें उणेपण भरती करच्याक सोमी आसा. सोमी तें भरती कर दिता. त्या खातीर ताचे कडेन सांग असलें अपमान अवमान नाका जाल्यार वाडवेपण म्हजें तें भोगलां तर तें सक्कडी धुवन काड सोम्या म्हूण सांग. दुबावाचें पातक दुबाव सगळो पुसून काड सोम्या. दुबाव देखून जेवसाराक आनी किडें मेळटा. तूं दुबाव करताय आनी तुजो आनी एक पार्टनर तें कितेंय सोडून करता आसतना दोगी जेवसार जॉयन जावन तांची कामां करतात. पातये जेजू कडेन माग, आडदोस माग. कितलेशीं कुटुंबां मोगाच्या भावान आनी भयणीनो वायट वाटेर आसली त्या मागण्या दोनी लागीं आयल्यान जेजून तांचे गाय तांची पातकां पुसून काडल्यान मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तसो जेजू आज आमच्या मुखार आसा. आमची पातकांय तो पुसून काडटा, आमच्या गाय तो नितळ करता, आमच्या थंय आसले ती दूख तो पयस करता. त्याच प्रमाणे मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ल्हान आसतना जायत्या जाणांनी तुका तुज्या पर्सनालिटी खातीर तूं काळो, तूं काळें, तूं मोटवें, तूं मोठें अशें म्हणून जायत्या जाणांक सांगलां जावंक बरो. आज कोणेय
तुका न्ही दुसऱ्या सांगता एक जोक सांगलो जाल्यार तुका लागता कित्याक म्हणून म्हाका सांगलें म्हण ना हांव मोठी आसा हांव मोठो आसा हांव तसो आसा हांव असो आसा मोगाचें मान आनी मेळिनो हें काडून बसूं नाकात कोणेंय कितें सांगलें म्हण तुका सांगलें म्हण तुवें तुका सांगलें जाल्यार हांसोन सांग थँक्यू सो मच सांग कित्याक म्हळ्यार तुजें व्यक्तित्व विभाड करूंक सोडिनाका तुजें व्यक्तित्व विभाड जायत जाल्यार कोण काम करता तें जेवसाळ त्या खातीर सोम्या सांगता आसतना कोणी कितें सांगो सोम्याक तूं काळो जावं दी धोवें जावं दी मोठो जावं दी मोठो जावं दी लांब जावं दी बारीक जावं दी सोम्याक सोबायची बावली आनी सोबायचो अर्थ कळना तूं कित्याक सोमी केन्ना आसना म्हणना त्या देखून हांव सोबीत दिसता गी थेंगी हेंगी म्हणून तुज्या थंयच विसर वचनाका सोम्या गाडी सोम्या हांव सोबीत दिसता गे वय सोम्या घरी की सोबीत दिसता हरी एक सोबीत कित्याक ताचे भुरगे हांव एक तर एक भुरगे सोबीत दिसता सोबीत सोबायची बावली ब्युटी लायस इन द बिहोल्डर आमच्या सोम्याची ती त्या देखून म्हाका बांदणी मेळ्ळी न्हू आज आमच्या थंय तसलें कितें आसा सांग पुरो तुज्या गर्भांत आसतना तुज्या भुरग्यांची तडबडी तुवें कांय अटेन्शन दिनासतना आज जायती भुरगीं ADHD ऑटिझम आमकां कळी जायना आमी नाना तरेचे टेस्ट आमकां पयशे आसात त्या देखून मेळिल्ले घेवतात मोग करा त्या भुरग्यांचो आपल्या ताका 10 बोटी 20 बोटी 30 बोटी जावंक पुरो थोडी पकरी जावंक पुरो थोडी धांवतात एणे तेणे विभाड करतात मोगाचे भान आनी मेळिनो मोगा साबा हांव गर्भांत आसतना लॅक ऑफ अटेन्शन गर्भांत आसतना त्या देखून हे भुरगे अशे आसात माग जेजू कडेन माग सांग म्हज्या भुरग्यांक बरें कर जेजू तुज्या अमली रक्तान म्हज्या भुरग्यांक धुवन काड जेजू जेजू तुज्या रक्तान म्हजें जिवीत जोडय म्हज्या भुरग्यांचें जिवीत जोडय म्हजें जिवीत बरें कर त्या प्रमाणे आसले हर एकी गाय धुवन काडचें जावन आसा जिवीची अमली रगत तर जेजू तुज्या रक्तान म्हजें जिवीत जोडाय जेजू तुझ्या रक्तान म्हजें जिवीत जोडाय जेजू तुज्या रक्तान म्हजें मन तूं नितळ कर जेजू तुज्या रक्तान आमकां एक लागीं बळवंत कर जेजू तुज्या रक्तान म्हाका पवित्र कर जेजू तुजें रगत म्हाका जिवीत दिता जेजू तुजें रगत म्हजें जिवीत बदलता जेजू तुजें रगत म्हाका सोडवण दिता जेजू तुजें रगत म्हजें दूख पयस करता सगळे आमी कव्या परत जेजू तुजें रगत म्हाका जिवीत दिता जेजू तुजें रगत म्हजें जिवीत बदलता जेजू तुजें रगत म्हाका सोडवण दिता जेजू तुजें रगत म्हजें दूख पयस करता तेंचो दवरा तेंचा सदी स्क्रीनार मोगाचें मन आनी बिड्यान तुज्या जिवितांत हर कसलेंय दूख आसा हर कसलेंय दूख हांवें सांगोना थोडें तुज्या काळजांत तें दूख आसा सगळें तें जेजू मुखार उबार जेजूक सांग जेजू पळय जेजू म्हजें दूख नानंतरचे दुखे आसा नानंतरचे आंतरिकाय आसात थोडे काय मात्र आमी ह्या ल्हान आराधनांत तुमच्या मुखार दवरल्यात कित्याक इन्नर हिलींग आमी चड जावन व्हडा रितीन करचें पूण थोड्या कारणा खातीर आज थोड्यां खातीर हांवें इन्नर हिलींग हांगा केलें आसा मोगाच्या भावनांनी दुसरें कितें काय तुज्या काळजांत आसात कितें तुका दोसतात तुका संतोशान जिवंक सोडिनात ते सगळे गाय ह्या वेळार जेजू मुखार उबार तुमचे दोनी हात उबे करात सगळी एक घडी भर उबे रावात मोगाचे न्हू सगळी एक घडी भर उबे राव जांबरो तुका कळीत नासतना थोडे गाय आसात त्या तुका तुजे जिवन संतुश्ट तरां बऱ्या तरां जिवीत जिवंक तुका जायना
सांग बरं हेरांचे अणकाणे सांग बरं हेरांनी ताका सांगला वो बरो ना वो म्हजो गो कांय फायद्याचो न्हय ही म्हणजे बायल कांयच प्रेजन ना ताका रांदूंक येना ताका तें जायना हाका हें जायना जायते दुश्यण मोगेचनो त्या देखून तुमच्या जिवनात आज करो संतोष नासतना रावला तर सांग सोम्या हे सगळे धुवन काड सोम्या हे परत म्हज्या जिवनात हाडी नाका म्हणजे कुटुंब नितळ कर म्हज्या घोवाक बरी बुद्धी म्हज्या बायले बरी बुद्धी पॉझिटिव्ह एटीट्यूड सांगा ती सांग जेजूको आणि तुझे सगळी कूड जे जामले रक्तान धुवन काडूंक जेजू कडेन माग जेजू तुझे रगत म्हाका जिवीत दिता जेजू तुझे रगत मोजे जिवीत बदलता जेजू तुझे रगत म्हाका सडवण दिता जेजू तुझे रगत मोजे दुख पयस करता परत जेजू तुझे रगत म्हाका जिवीत दिता जेजू तुझे रगत मोजे जिवीत बदलता जेजू तुझे रगत म्हाका सडवण दिता जेजू तुझे रगत मोजे दुख पयस करता उबे रावल्या कडेन रावात गोंयार आतां सिंग करता पवित्र आत्म्याचे गीत पवित्र आत्मो येता आसतना कसलोय आंतरीक गाय आसा तरी तो ते संपूर्ण दराच्या उज्यान लासून काडटालो तुझे ते नवे साम बगोंक तुका तो पाव करतलो पवित्र आत्मो आमच्या काळजांत येता आसतना तो कसे सिसांक नितळ करूंक शकलो गी जाल्यार तुज्या काळजाचे बे तुज्या काळजाचे एंग्जायटी तुज्या काळजाचे उद्वेग तुज्या काळजान ननंद तरेची योजना तशें जाता काय हेच तुज्या मोतीन आसता तो दुबाव तुज्या जिवितांत थोडेपण पातयणी नासतना भितरल्या भितर करगोणी ह्या सोम्यातय पातयणी दवर ह्या सोम्यातय तुजो बाबार्थ दवर ह्या सोम्यातय तुजो परवसो दवर एकदोळो उणेपण बगोन थोडेपणी सोम्यातून पयस भितरल्या भितर कळीत नासतना अन्य देवा लागीं ह्या अन्य वस्तूंच्या पटल्यान एकदोळो गेल्यात आनी तातूंत सांपडल्यात तर ह्या वेळा पवित्र आत्म्याची सगत आमचे ते आसले ते उणेपण लासूं दी आमचे ते आसले अणवेपण आमचे ते आसले खोटेपण आमचे ते आसले आपलेशीपण आमचे ते असले पोटार्थपण सगळे ते लासून घालून हांकार राग गर्व ताणें म्हाका रिस्पेक्ट दी जाय ताणें म्हाका बरें कर पळय जाय हे सगळे ह्या लौकीक संवसारांत ते आसत मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ते ताका सर मन्नाणे दिनाकात सोम्याच्या वर्त्या मोगाक मन्नाणे सोम्याच्या नांवांत आमी जियेत आसतना हर एक बरें पडतो करतलो हर एक मनीस वर्त्या तरान तुका मान आनी गौरव दिवंक पावतलो ते सोम्याचे जावन आसा तुजे आनी म्हजे न्ही आमी आसचें न्ही त्या देखून सोम्या ते आमकां बेबिरान सदांच जाय जाय बेबिरांत म्हळ्यार द फियर ऑफ गॉड इज द लव टुवर्ड्स गॉड आनी त्या देखून सोम्याच्या वर्त्या मोगान आमी बरोवंक जाय सोम्या तुमची सगळे योजन तुझे जिवनाचे योजन सोम्याच्या हातान दी जायत्या जाणांचे विजा ब्लॉक जाल्यार जावंक बरो थोड्यांक थोडे बॅन जाला जावंक बरो एकलो भुरगो काल येवन म्हणटालो म्हज्या विजाक बॅन पडला सोम्याक हांवें सांगलें ताका वच आनी एक बरें आपुरबायेचें नितळ निर्मळ कुमसार जा आनी त्या रितीर तुजे बंदड आसले काण उडय म्हज्या भावान आमकां सवय जाल्या वचून बरें हांव कुमसार जाला बोर वचून जा म्हणटना जा आनी एवढी कुमसार जाल्ल्यान कांय तुजी कात निकळोन पडना बरें जा म्हळ्यार थोड्यांक आमकां समजत जालो तें जाला म्हणलें तें आमचें भोगापा पळय तें सोंड सोडा सोम्या सांगात येता आसतना सोम्या आमकां नितळ करता पवित्र आत्म्या सगत यथेश्ट मापान आमचे थंय वाडोव दी आमचे थंय बरो दी तो पवित्र आत्मो परवा पेंतेकोस्ताच्या जागरणाच्या दिसा आमी जागी रावून मागता आसतना परत तसो पवित्र आत्मा आमचे थंय येतलो आनी आमकां हर एकल्या की सुटसुटाय दितलो मोगाच्या भावान आनी भयणीनो पवित्र आत्मा आसा गी ना गी म्हणून टेस्ट करचें न्हय पवित्र आत्मा म्हजे थंय जियेता वय जाल्यार त्या प्रमाणे पवित्र आत्मा म्हाका जियोंक शिकयतालो त्या प्रमाणे म्हजें उदर सोम्याच्या वर्त्या नांवान ते येताले त्या प्रमाणे प्रवाद करूंक ते म्हाका शिकयताले त्या प्रमाणे देवाच्या शब्दाची वर्ती जाणवाय ते म्हाका दिताले तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तोच पवित्र आत्मा आमचे थंय देवो दी पवित्र कृपे सागोरा आमचेर देवो
सागोरा आमचे आंतरिक ते एंजाइटी उद्वेग डिप्रेशन किती सगळे सायकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स किती सगळे त्या सिरंचे डिसऑर्डर किती सगळे कुडी दजले ती पिडा हे सगळे लासून बरी भलायकी आमका सर्वांगी तो दी सम्या तुझ्या पवित्र आत्म्या आमच्या देवय तुझ्या वरच्या कृपेच्या देण्याने आमका बळवंत कर असकत आमची जिणी बळादी कर कुटुंबांची येऊ कामी माया मोगान कुटुंबांची येऊ कामी माया मोगान लाले मागदाव लावय तुझी कृपा लाले मागदाव लावय तुझी कृपा लावय तुझी कृपा पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तू देवोने आमचे तू देवोने पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तू देवोने आमचे तू देवोने आमचे तू देवोने आमचे तू देवोने सगळे आम्ही दिपेर पडया समेच्या वरत्या बरेपणान आम्ही वाकडून महिमा दिव्या त्या सम्या समेचे खायन आम्ही केले समे सांगत आम्ही असल्या समेचे आमले रक्त आमका नितळ कर निर्मळ कर आमच्या आंतरिक काही धुवून काढ आमच्या त्या उण्या पण वर्दी करते समे आमची अस्कचिनी बळादी कर तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमका भर अदेष्ट मापान आमचे जीवित सुबळ कर अदेष्ट मापान फळ देऊ आमका पाव कर अदेष्ट मापान बरो नमतोच्या बाबाचे जीवित आमचे कर सम्या आमका साय आमका ते जीवित साय सण आणि सण मापान साय या संसारांत बरे फळ देव तुझे खरे सीस म्हणून ओळखून घेऊचे वरते भाग आमका लाभय त्याचा आशीर्वादाने आमका बरं काल तुझ्या कष्ट मना सुगडा तू आमका सोडलाय चढ आणि चढ करून तुझ्या वरत्या मोगान आमका जीव काही आमच्या ते असले उड्या पण असकत काय संबंधान कानडो नव्या जिविताच्या वाटेन बरोन ओमताच्या बापाच्या जिवेची ओंग आमका पावक जो जिवत आणि राजवर चलयताय सष्टाच्या सष्टा
घेऊन पाद्री पियो बापा प्रकाश बरीत क्रिस्ता सारख्या आमचे पासोत मान बापा सच्चा कामी देखीन तुझ्या आसीसीचे ते दुर्बळ वाटे विले पोडासो पर्वत चढलोय फ्रांसिस्कान स्पिरितान जियेव सदा कुर्साचो कुरो जोडलो भाग्यवन पाद्री पियो बापा प्रकाश बरीत क्रिस्ता सारख्या आमचे पासोत मान बापा सच्चा कामी देखीन तुझ्या क्रिस्ताचे कस्ते कुडी रावून देवाची वळख दिली मागल्यान प्राचितान जेजूक वेंगून शांतीचे हाते जालो भाग्यवन पाद्री पियो बापा प्रकाश बरीत क्रिस्ता सारख्या आमचे पासोत मान बापा सच्चा कामी देखीन तुझ्या संपियो आमा पासोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावसाचे खातीर देवा तुवें कपजीन या जाग संपाद्र पियो तुझ्या पुताचेरच्या कश्टान एक विशिश्ट तरा वांटेली जावचे वर्ते भाग पाव केले ताचे विनंतीन कितें वत्र करून मागता एक कृपा दाय कर आनी चड जावचेच्या मागण्यांत एक जावन जिवची आनी ताच्या जिवनपणाच्या महिमेन पावची कृपा तूं आमकां पाव कर महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक हे म्हज्या जेजो तुवें सांगलां सतत हांव तुमकां सांगता म्हाका आनी तुमी घेतला सदां आनी तुमकां मेळटले बडे आनी तुमकां उक्तें जातले आपले हांव बडयतां सोदतां आनी मागतां आनी तें म्हाका मेळशें कर प्रत्येक तरान देवान केल्या स्वरूपकारांक आमी आर्गां दिवंक जाय मोगाचे न्हू विक्टर म्हळ्याचें ऑपरेशन कालच्या दिसा ह्या संदान 2009 आमी मागयल्लें संजय आयिल्लें म्हाका फोन बोवा पुरपायताराचें ऑपरेशन जालें बऱ्या तरान मत ताका पाटी आयल्या आनी बरें भलायकेन ताका सांबाळच्या खातीर देवान केलें सर बरेंपण आमी वाखाण या तेसेंत आशा म्हळ्यार एका असल स्त्रिये खातीर आमी मागून आसल्या ताची भलायकी जायती बरी जाल्या ऑपरेशन ताचें बऱ्यान जालां बऱ्या तरान ताका उलोवंक पाव करच्या खातीर आनी उपरांत आमी मागून आसा पूण ताका देवान केलें सर बरेंपण आमी वाखाणटा तेच प्रमाणे मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जायत्या जाणांक SLC आशिल्ल्यांनी मागोवंक आमचे कडेन उपकार मागलो जायती जाण म्हणाली फादर 90%, 87%, 85%, 77% बऱ्यांतली बरी सीट तांकां बऱ्या कॉलेजींत देवान फावो केल्या ह्या खातीर आमी देवाक आर्गां दी जाय प्रत्येक तरान आज आमी आर्गां दिवन आसा येता आमच्या रेतीर मंदिरांत गोंयची एक फॅमिली येयला त्यांनी ह्याच रेतीर मंदिरांत येवन हांवें सांगलें पाद्री पियो कडेन मागा आनी तुमकां भुरग्यांचें देणें मेळटलें तेका तांची भुरगीं ताच्या पयलें गर्भांत आसतनाच जल्माच्या पयल्यान ती मरण पावतलीं आनी एक जल्मले उपरांत ती मरण पावलें जावन आसा आनी तें कुटुंब हांगा आज आयलां आनी आज आयलां तर देवान केलें वर्तें बरेंपण तांकां एक भुरग्याचें देणें दिलां ताचें नांव ताणें टिफानी म्हूण दवरलां तें संदिती तिनराज म्हळ्यार ट्रिनिटी संडे जल्मल्लें भुरगें जावन आसा आनी अशें आसता देवाक आमी आर्गां दिवंक जाय देवाचो उपकार पडूंक जाय आमी आशिल्लें देव दिता हे तोंड एग्जाम्पल मात म्हज्या लागीं आयिल्लें कितलेशीं येनातलीं सांगनातलीं वगेत दवरलीं कितल्या सारकी देवाक कळ्ळी पूण म्हाका कितें आयलां तें देवाक हांव आभार मानतां देवाच्या वर्त्या नांवाक हांव होगलीक गायतां आनी देवाच्या वर्त्यापणांत ताका आर्गां दितां केदवतो देवांचो केदवतो देवांचो केदवतो देवांचो केदवतो देवांचो ताका आर्गां आमी दिवया ताका आर्गां आमी दिवया ताका आर्गां आमी दिवया केदवतो देवांचो
पासून जेजूच्या पवित्र काळजान तुझे रावपाक येता. हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतत हांव तुमकां सांगता म्हज्या नांवान कितें तुमी मागल्या म्हजो सर्गेचो बाप तुमकां दितलो. आपले बापा कडेन तुजे नांवे मागता तें म्हाका फावो कर. प्रत्येक तरान जायती ते समायिल्लीं जावन आसात. मोगाचे न्हू प्रेसिला रोड्रिगस टेन्शन पयस जावं टेन्शन रोड्रिगस बरी भलायकी मेळचे ताची पाटी येवचें इन्फेक्शन न पयस जावचे खातीर मागोन आसात. एंग्जायटी प्रॉब्लेम आनी रायट डिसिशन काडून घेवंक आशिर्वादांनी बरो म्हूण मागतात. बापायचें प्रोस्ट्रेट प्रॉब्लेम सारकें जावचे खातीर मागोन आसा. सिस्ट प्रॉब्लेम न पयस जावचे खातीर आनी नेगेटीव थिंकींग करेक्ट जावचे खातीर मागोन आसा. मेळ्ळे उपकारा खातीर काळजांत जावन आर्गां दितात. जागो बऱ्या मोलान विकून वचोंक बांदिल्ले घर विकून वचोंक 5 जाणां एग्जामान पास जावन तेगांची दोळ्यांची दिश्ट मेळोवंक आनी त्याच प्रमाणे एकल्याची दोळ्यांची दिश्ट जायती उणी जाल्यार ताका दोळ्यांक दिश्ट मेळना. ताणें आमचे कडेन मागलां विनंती केलां दोळ्यांची दिश्ट सारकी जावच्याक. भुरग्याक उलोवचें तेणें मेळच्याक 4 जाणां बरी सैरीक मेळच्याक भुरग्यांचे देणे मेळचे खातीर जायते जाणां आमचे कडेन मागिल्ले जावन आसा. भायर पडले पयशे मेळचे खातीर मागिल्ले जावन आसा. आमच्या बापा सारकी इच्छा तुजें नांव पवित्र जावं. तुजे राज आमकें तुजी खुशी सर्ग जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बुक्षितांव तशें आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां कमान मरे कृपया मरले समजे सांगता आसरे आमच्या तूं सदैव सदैव पावल जे कुशें जेजो भगवंती मरिये देवाचे मे आमो पे खातीर निधी कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळे आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां सदां सर्वता आमेन. जेच्या पवित्र काळजांत तुजें राव पातयेता. हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलां सतत हांव तुमकां सांगता सर्गांनी संवसारांत पूण म्हजी उतरां सराशिनान आतां मागचे ते म्हाका लागताले म्हण गडगडीत भरोसो म्हाका आसा. प्रत्येक तरान ऑलवेना खातीर आमी मागया हॉस्पिटलांत आसा वोंक रावना ताणी आमचे कडेन विनंती केल्या जायते बडी ताचे खातीर हांवें मागोन आसा. सोम्या ताका बरी भलायकी दी सोम्या. कितेंय तें उणेपण आसा तें भरती कर सोम्या. अनसिटाची आज इंटरव्यू ते आनी एका कामाची इंटरव्यू दिवंक वचोन आसा. ह्या वेळा ताका बरी इंटरव्यू जावन काम मेळचे खातीर पाद्रे पियो लागीं मागोंक ताणें विनंती केल्या. खंडीत पाद्रे पियो तूं सोण सोडचो नाय बरें करचो सान तूं हरयेक लागीं बरें केलो. हरयेकाच्या काळजाचे अत्रेक समजल्लो ताकाय बरें काम मेळच्याक तूं ताका फावो कर म्हूण आमी मागता. एका भुरग्याक 2 वर्सां जालीं सामा उलयना ताका सुडाळ उलोवंक जाय जाली वर्तेपण दिवच्या खातीर. किडनी स्टोन जावन घडये घडये दूख येता. लिवर फॅटी लिवर जालां तशेंच गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम हे सगळे पिडा गूण जावच्या खातीर मागोन आसात. जागो बऱ्यान मोलान विकूंक वचोंक तशें जागेचो समस्या बऱ्या तरान इत्यार्थ जावचे खातीर मागोन आसात. भुरग्याचें जेणें पाव जावचे खातीर सांगाताच कुटुंबाचे सगळे समस्या परिहार जावचे खातीर मागोन आसात. मास्टर क्लारन म्हणल्याचे हट पयस जावचे खातीर मागोन आसात. कुटुंबांत आशिर्वाद भरचे खातीर हरेकल्याची पिडा ना पयस जावचे खातीर ते मागोन आसात. सिसिलिया हिच्या कुटुंबांत आसली विधवळी प्रत्येकदां तिच्या पुताक येयली पेंगटाची दूख आनी तिच्या जाग्याचे प्रॉब्लेम सगळे सॉल्व जावचे खातीर आमी मागया. शांती खातीर आमी मागया. एडवर्डा खातीर आमी मागया. प्रत्येक तरान देवान बऱ्या तरान एन्सन आनी वेनील तांकां तांच्या वर्त्या पुढारच्या वाटेक बरें पैण पावो केलें. सबितायेन वचोन ते देवा तांच्या जाग्याक पावल्यात. देवाक आमी आर्गां मांडटा आसतना देवाचो उपकार बावडटा आसतना कितलेशें बरेंपण देवान केलां ह्या खातीर आमी ताका आभार मानया आनी आमच्यो गरजो संपादकाच्या मजतीन संपून जावं दी म्हूण आमी मागया. आमचे बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकें तुजी खुशी सर्ग जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बुक्षितांव तशें आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान म्हणजे कृपया मरले समजे सांगता आसरे आमकां तूं सदैव सदैव फळ जो गोश्टें जेजो भगवंती मरिये देवाचे मे आमो पे खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळे आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आतां सदां सर्वदा जेच्या पवित्र काळजांत तुजें राव पातयेता. ये जेच्या पवित्र काळजांत कश्ट ते दया दाखयन सरावचे तुका साथ. आमचे निर्भागी पातक्याचे तुजी काकूत दाखय. तुजी आनी आमची मोवाळ आवय मरियेच्या दुखेस्त आनी दुलभी काळजां मारिपात आमी तुजे लागीं मागची कृपा तूं आमकां लाभय. प्रत्येक तरा हांगा आसल्या एका
गर्भेस स्त्री पासून आमी मागता भुरग्याची वाडावळ बऱ्या तरान जावन दी तिचे प्रस्तुतपणा म्हणून सर देव ताका सांबाळून दी बरें प्रस्तुतपण ताका दिवन दी ती हांगा आमच्याच ह्या आयच्या दिसा ह्या नोवान भागीदार जाल्यार तिच्या खातीर आमी विनंती करून मागया नामारणी काकुतीच्या माये नामान आमच्या जिवा अमृताने भरोशा तुका आमी उलो मानता आमी परदेशीची बळगा ह्या दुखाच्या कोणात आसता आस्कार उस्कार सोण आमकां करून दान करता तो आमच्या सगळे ते तुजे काकुतीचे दोळे आमचे पत्ते आणि परदेश प्रांत तुजे गोष्टी सदैव पाळज आमकां दगय हे दाणी हे मगळे हे दलबे आमखार मरिये समजू जे जेच्या पसक्या बापा आमा पसोत विनंती कर संपियो आमा पसोत विनंती कर संपियो देवाच्या मगान पेटलेल्या आमा पसोत विनंती कर संपियो आ बापा कालतो आमची येल्या आमा पसोत विनंती कर संपियो कष्टांवर तिरसान सांभाळल्या आमा पसोत विनंती संपियो कर फ्रांसी आसीच्या पाटला उदारा आमा पसोत विनंती संपियो कर कपजीन वडदीच्या अलंकारा आमा पसोत विनंती संपियो कर समेच्या पाशाच्या गायने नटयलेल्या आमा पसोत विनंती संपियो कर करिसते भक्तीन भरलेल्या आमा पसोत विनंती संपियो कर कुमसाच्या सक्रामेंत आमकां बापाचे काकू दाखयल्या आमा पसोत विनंती संपियो कर विधेयपणाचे आदर्श आमा पसोत विनंती संपियो कर मागण्यान तिरसान सांभाळल्या आमा पसोत विनंती संपियो कर तुझ्या शांतीपणान कालतो जाल्ल्या आमा पसोत विनंती संपियो कर सूर्या जगा आदर्श जाल्ल्या आमा पसोत विनंती संपियो कर आत्म्याचे बच्यो खातीर वावरल्या आमा पसोत विनंती संपियो कर बिरेस भलायकेच्या दायजा आमा पसोत विनंती संपियो कर गरजेवंता तक्षण पावच्या आमा पसोत विनंती संपियो कर तो गोलो मर्त्यांचे भरोशा आमा पसोत विनंती संपियो आमा कर समीस संच्या आदारा आमा पसोत विनंती क्रिस्तीन कर म्हळ्यार का स्त्री खातीर मागया तिचे समाधान कुडीचे भलायकी तिका मेळच्या खातीर तिणे विनंती केल्या आणि प्रत्येक तरान देव तिका वर्त्या तरान सांबाळून म्हणून आमी मागया संपियो आमा पसोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावजावचे खातीर हे देवा तुझ्या सेवका संपियो समर्पित जिणेका पोणे देऊन विविध कृपे देण्याने भरलोय आणि बघेन फ्रांसी आसीच्या शेतान क्रिस्त या जग जावन मागलोय त्याच्या मागण्या आणि पणेवर आमी आमकां पावस जाल्या बेसांती रचणे रावून क्रिस्ता साक्षीदार जावन जियेवंक आमकां तुज्या कृपे देण्याने बर म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वेस्पर तुमकां आशीर्वाद दिव आणि तुमकां सांबाळो आमेन सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर पंखो आणि तुमची दया करो आमेन सर्वेस्पर तुम्ही संपियोचे दोरे भक्त मानून घेऊ आणि तुमची मागणी फळादे करो आमेन आणि सर पदवे दाते बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन काळजान मंदिरात तुझ्या येता सोम्या निर्मळ बलिदान भेटयता पाताक आमचे सोम्या मी रडता ओडा मोनान तुका लबता सुकोन गेल्ल्यो शेळयो आमी जावन आसा तुझ्या आदाराचे सोम्या पातील आसा भक्ती तुझे लागी सोम्या आमी आयल्या सर्वेस्परा देवा तुझो आदार मागता कालच्या काळजात मंदिरात तुझ्या येता सोम्या निर्मळ बलिदान भेटयता पाताक आमचे सोम्या मी रडता ओडा मोनान तुका लबता मुगे क्षमा बेडेन बोवा परवायसो स्वागत तुमगे मिसाच्या बलिदानाक देवान केले सर बरेंपण आमी वाखाणून हे मिसाचे बलिदान भेटयत आसतना ही त्या सवान जावन आसात पाद्रे बेगो आर्गां बलिदान डॉल्पे सिक्वेर आणि कुटुंब पाद्रे बेग आर्गां बलिदान मॅगदलेन मेंडोन्सा पायस कुटुंबान सरिल्ल्या सर्वात्म्या बसत मेरी पायस आणि कुटुंब आविल पिंटो हाच्या बऱ्या भलायके खातीर ताच्या जल्मा दिसाक आर्गां बलिदान जावन मीज भेटयता लविना पिंटो आर्गां बलिदान एथेल डिसोजा आणि कुटुंब 17व्या वर्साच्या एनिवर्सरी ऑफ विलियम आणि मेरी डिसोजा हांचे आर्गां बलिदान जावन आसा आर्गां बलिदान प्लेवी डिकोस्टा सेंट पाद्रे बेग आर्गां बलिदान क्लेटा ब्रँक साबू जोझफाच्या आत्म्या खातीर शिबी जोझफ तशेंच भुरग्याचे तेणे पाव केल्ल्या खातीर आर्गां बलिदान पाद्रे पियोक मान करूंक जावन आसा मेनिन आणि पेट्सी आणि ताची सर कुटुंबाची तर मगाचे बावन आणि बेणीनो तुमच्या वर्ताची वितान देवान केल्या सर बरेपणा खातीर आर्गां पाठवून मिसेचे बलिदान पवित्र इंद्राच्या नावे आता आमी आराम करूया
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सगळ्यांच्या जो ख्रिस्ताची कृपा देवाचा मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, संपाद्री पिवच्या जिवनांत एक तो सदांच म्हणटालो, खंयच्याय भुरग्याक देव नास दिवचो ना. आनी ते आमकां खरें कळीत आसोंक जाय. कित्याक देवाचो मोग असो बरो न्हू ज्या मापा सोगी ताणें आमचें नास जायना जावच्या खातीर ताचें सर्वस्व आमचे खातीर दिल्लें जावन आसा. आनी आमी बियान बसो जाय म्हण कांय गरज ना. जावंक पुरो आमी तडबडी चुकोन पडटा, देवा लागीं बगसाणें मागया, देवा लागीं या सोम्या आमी तुजी, तूं आमकां सदांच तुजे सांगाता दवर. आनी तूं दवरताच, आमचो वर्तो मोग करता, ताका आमी म्हणटा स्टेडफास्ट लाव. म्हळ्यार तसलो अपरिमीत मोग मनशान करच्या बरी ना, देवान आमचो मोग केल्ल्या तितलो. तो मोग घेवंक तडबडी आमी विसरल्या जावंक पुरो. तडबडी आमच्या उणेपणा देखून, आमच्या लो सेल्फ इमेज आनी लो सेल्फ एस्टीमा देखून, आमचे थंय तसले व्यक्तित्व नातिल्या देखून आमी तसलो मोग अनुभव करूंक साकोंक ना जावंक पुरो. असले घडयो आमी नियाळ्या. सोम्या आमकां बळादीक कर, अस्कत आमची जिणी भरती कर, बरेंपण आमकां रचून दी म्हण मागता आसतना आमची पदकां वळखून घेवन सांगाता म्हणया. हांव पदकी सर्वपदां देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उसरोन सांगता, मनान चिंतून तोंडांत उसरोन, वायटा धरून आनी बरें जाणून हांवें जायती पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बगेर सदांच संवकार मरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थ मागता. सर्पदेदा देव आमचे काकोत करूं, आमचे पदकां बसून आमकां सृश्टाच्या जिविताक पावो. आमेन. आमच्या मोगळा बापा सांपियो तुझ्या वर्त्या मोगान भरलोय. तुझ्या वेळेत तो चियोंक सकोना. तुझे करीत सकत समजून घेवन त्या प्रमाणे हेरांच्या उदार घेता तो वावुरलो. तुझे शांतीपणाचे कोणा आमच्या थंय तूं रोंबय. चड आनी चड मापान तुजे भक्ती करूंक पवित्रपणान आमी बरोवंक आनी पवित्र आत्म्याच्या वर्त्या त्या जिवाळपणान आमकां बगिता जावंक तूं पावो कर. आमी मागता आमच्या समेत तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कर देव तुजे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूतांच्या कृत्यांतले पुस्तकाचे वाचप. उपरांत पावलोन एफेसाच्या पवित्र सभेच्या मालगड्यांक म्हणलें, तुमची आनी तुमच्या हिंडाची तुमी सत्राय घेया. देवान आपल्या रक्तान मोलाक घेतली पवित्र सभा चलोवंक पवित्र आत्म्यान नेमलो गवळी तुमी. हांव गेल्या नंतर तुमचे मध्ये निर्दय आनी निष्ठूर सुनी वागता येतली आनी हिंडाक ग्रासितली म्हूण हांव जाणा. तुमचेच मदले सयत थोडे उठतले आनी शिसांक आपल्या फाटल्यान ओण व्हरचे खातीर तांकां फटकिऱ्यो संगती शिकयतले. देखून तुमी सत्रायेन रावा आनी 3 वर्सां पर्यंत कळनासतना दीस रात तुमचे भितरल्या हर एकल्याक दुखां गळून हांवें भूतबाळ सांगच्या म्हूण उगडास दवरा. आतां तुमकां हांव सुम्या आदीन आनी ताच्या कृपेवंत संदेशा आदीन करता. तुमकां वाडोवंक आनी पवित्र जावच्या समेस्तांक लाभला त्या जायजाचे वांटेली करूंक तो संदेश शक्तिवंत म्हूण येत. कोणी मनशांच्या रुपया वा भांगाराक नेसना वा पांगडाणाक हांव आशिल्लो ना. म्हज्या आनी म्हज्या सांगातांच्या गरजा
पुरते हेच म्हज्या हाताच्या वावरान हांवें जोडला म्हूण तुमी जाणात. तुमी कश्ट काडून वावरून अस्कत्यांक कुमो करीजे आनी घेवचे प्रास दिवच्यान चड दादोसकाय आसा. ही सुम्याची उतरां तुमी उगडास दवरीजे म्हूण सर संगतेनी हांवेंच तुमकां दाखोवन दिला. इतले सांगून जातस पावलान ताच्या सगळ्या सांगाता दिमी गेली आनी मागणें केलें. ते सुमेस गळगड्या रडले आनी वेंग मान ताका तांणी उमोग दिलो. ह्या फुडें ताचें तोंड ते केदींच पळोवचें ना म्हूण ताणें म्हणल्या उतरा वरी तांकां भोव चड कन जाली. उपरांत तारवा पर्यंत ते ताका पावूंक गेले. देवाचे उतार हे. देवाचे उडोवकार. पृथ्वीच्या राष्ट्रांनो देवाच्या माना गीत गाया. कळीत कर देवा तुझे बोळ कळीत कर. आमचे पासून आदी मागा केली अद्भुतां परत्यान कर दाखय. तुका भेटो म्हूण जेरुसलेमांतल्या तुझ्या देव मंदिरा परगवीराय दंड घेवन ये. पृथ्वीच्या राष्ट्रांनो देवाच्या माना गीत गाया. पृथ्वीच्या राष्ट्रांनो देवाच्या माना गीत गाया. सर्वेस्पराची गीत गाजया. पूर्विल्या काळात मळबार सवारी करतल्यांची स्तुती करा. ताका कांदिया तासो ताळो गडगड्या सारको गाजता. पृथ्वीच्या राष्ट्रांनो देवाच्या माना गीत गाया. इस्रायलाचेर पसरता ताची महिमा. कुपांचेर ताणें स्थापल्या ताची पदवी. पवित्र मंदिरांत आसलेलो तो इस्रायलाचो देव कितलो भयंकर. तो आपले परजे बोळांनी सकत दिता. त्याच देवाक जावं महिमा. पृथ्वीच्या राष्ट्रांनो देवाच्या माना गीत गाया. पृथ्वीच्या राष्ट्रांनो देवाच्या माना गीत गाया. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुझे उद्धार सौम्य आसत. सता वरवीं आमकां तूं पवित्र कर. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे चवे आसो. समजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभार्थ. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी आपले दिश्ट सर्गाक लावन जेजून म्हळें, पवित्र बापा तुवें म्हाका दिलाय तांकां तुज्या नांवाचे सक्तेन तूं सांबाळ. अशें तेय आमचे बरीच एक जावच्याक म्हाका तुवें दिले तांचे सवे आसतना तुज्या नांवाचे सक्तेन हांवें तांकां सुरक्षीत राखलें. अशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसलें सिद्धी जावच्याक जांचे निसंतान जावंक जाय आसलें तो एकलो शिवाय हेर कोणूच नास जावंक नात. आतां हांव तुजेशी फाटीं येता. म्हजो संतोश तांकां संपूर्ण मेळच्याक संवसारांत आसतनाच हांव हे परी उलयतां.
हांवें तांकां तुजो संदेश दिला आनी जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. देखून संवसार तांचो द्वेश करता. संवसारांतल्यान तांकां काड म्हूण हांव मागीना, पूण तांकां वायट हातावन राख म्हूण हांव मागतां. जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतर सत. जशें तुवें म्हाका संवसारांत धाडलोय तशें हांवें तांकां संवसारांत धाडल्यात. ते सता वरवीं तुजे सेवेक भेटयलेले जावच्याक तांचे पासत हांव म्हाकाच भेटोवन दितां. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, 6 जाण आमी रेतेरेक वेता आसतना रेतेरींत जमल्ल्यांक पयले पटी पळयत आसतना सदां म्हणटा कळीच जाता हांचे थंय कसली सकत आसा. बरी सकत आसल्यार थंय आमचें उलोवणें इतलें आपुरबायेतरान तें फळ दिवंक शकता. कित्याक बऱ्या वर्त्या मोनान तीं आसतात. आनी एकाद वेळा तांचे थंय जायते कापाटीपण आसा, तडबडी पातकां आसा तेतून आनी वळखून घेवनात. ते दळा तेंचे रफनेस कळीत जाता. त्या वेळार आमी सांगाता येवन पडटात आसतना म्हणचे आसले हांवें हांचे खातीर आमी मागोवंक जाय. इल्लो वेळ आमी आमचे हात वयर करून मागया. तांचे तें आसलें तें दारुणाय, तांचे तें आसलें सुकी धाड ती निकळोन पडोवन दी. त्या खातीर हरियका रेतेरे मंदिरांत हरियका रेतेरींत आराधन नासतना आमी रेतेर चलोवन वरिना. कित्याक आराधनांत सरेंडर करूंक जाता. जेवसाची विदवळी कसली ती दाड तो घालना आसा ती सगळी मोडण घालूंक जाता केन्ना आमी आमकांच त्या आराधनांत समर्पीत करतना. त्या देखून आज आमी पळयलें जाल्यार कितें म्हणटा स्वामी, तांकां वायटांतलें तूं राख म्हूण हांव मागतां. तांणी वायटांतलें निवार म्हूण मागता. तांणी पवित्र जाय. सदांच आमचे बरें एक जावन जिये जाय. म्हळ्यार खऱ्या मोगान ताणें आसा जाय, बरेंपण तांचें तें आसा जाय, वायटांत तावन ताणें पयस सर जाय. त्या खातीर ह्या संवसारांतूं ताका काडनोर म्हूण मागना, तांणी वायट तावन ताका राखोन बऱ्या तरान ताका सांबाळ म्हूण हांव मागता म्हणटा स्वामी. आमेन. विष्णा रंगळ उतरांनी तुका वंदिता. संतोष बरीत काळजांनी काणी घाटिता. उल्हास बरीत गितांनी ओपून ती गिता. गे सोमिया मोगान तुगे आमी दिवची काणी तुगे. आशीर्वाद गांगयेन तुगे तिचे सवे आमकांच तुगे. गे सोमिया मोगान तुगे आमी दिवची काणी तुगे. आशीर्वाद गांगयेन तुगे म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदा देवा बापा मानता तसलें जा म्हणो मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निके पयसुबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळा बापा ह्या बेट्यान तरी या तुज्या भुरग्यांक घाल तरी समज समर्पीत करता. आमची काळजां आनी मनान तूं ओपोवन घे. आमच्या काळजाच्या अत्रेक सदांच सतून येवं आनी त्या प्रमाणे करे भक्तीपणाचे काणीक सामकां निर्मी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक
देन वासोया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस परपवित्र बापा सर्वप्रधान आणि सष्णाच्या देवा सर काळे आणि चोथे आमी तुका देन वासूंक फावो कायदो नीती सोणी आमच्या फायद्याचो तुज्या नांसवतरी मनशाकुळाचें रक्षण करता आसतना तशें नासना जावच्याक तुज्या एकल्या पुता संवसारात धाडलेलोय ताणें आमकां पथकांतले आनी वायटांतले राखच्याक सदांच आपल्या बापा लागीं विनंती केली आनी आमकां नवें जिवीत जोडोवन दिलें त्यासून तुज्या नादा उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गेचो सदाळ बाळ निरंतर गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं सर्ग आनी संवसार बदला तुज्या वैभवान तुज्या वैभवान सर्वी तुका सगळ्या पवित्रपणाची सरी तुझ्या पवित्रात्म्या हाताडून ही देणे पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्याच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कश्ट मरण सोसूं वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी मुळे हो तुमी सुमेस घेयात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परिक्षण जाता ताणें खास घेतली तुका नव्यान देन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी मुळे ही तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सश्टी कळचे रगत पातकांचे बक्षाणे मेळच्या तुमच्या पसत आनी सुमेस मनशा पसत ते वाडवतले हे म्हज्या उगडासा खरा ते. My word does a good forget to you. तुझ्या कुर्साने पुनर्जीवन पोणा परवी तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. अपाजे चमण आसतणी पुन्हा अनपण आमी भक्तीपणे उगडास करता आणि वो जिवीत सोंड आणि सोडवाची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेची कुडार रगत आमी समेजता पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वराक्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पयस सभेचो उगडास काड प्रांतसेवच्या बगे बापा पिडे पावलो आमच्या गोळी बापा सगळे आसा की वर्ग बराबती का प्रिती मोगान वाडय पुन्हा जिवनपणाचो बरो सुदारो मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत करी तांकां आनी तुजे इश्टागते मेल्यार सुमेस्ता तुजें परसाडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्ताची दाय कर पण आमी मागता प्रत्येक तरान अविल पिंटो आपलो जल्मा दिवस आचरण करता. विलियम आनी मेरी डिसोजा तांची 17 वर्सांची एनिवर्सरी आचरण करतना
तांकां तुज्या वत्त्या गोपान घे आमी सर्व कितें सांबाळ सोम्या सडन सोमापा तुज्या पयतत्म्याचे वर्ते तेणी पयतत्म्याचे फळां आनी पयतत्म्याचे सकतीक सकत आमचेर तूं वत आनी कर आमची जिणी बळादीक ओंकार मरे देवाचे मागीर संगती बग्यान दोन ताणें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर आसीस साम फ्रांसीस साम पाद्रे पियो साम आंतोनी साम क्लारा बरोबर सश्टाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा आमकां पावक जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वांदान आणि वैभव तो का सासनाच्या सासना आमेन. सम्यान बोवा परवायचे प्रार्थना आमकां शिकयला ते प्रार्थना भक्तेन सांगता आमी म्हणुया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां काण्या पडोवन दिवं नाका पोट वायटले आमकां निवा सर्वेस्परासर वायटले आमकां निवा दया करून ह्या जिवितांत सवस्के आमकां दी सर्गीचे मागडमच्या सोडून दाराचे क्रिस्ताचे आनी बरो शानात राखतले आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटे आनी सराकादांतले वाठय कित्याक आजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दमदमाळे तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकाचे न्ही पूण तुज्या पयसपेच्या पावर्ताचे दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशपरमान तिका शांती आनी एकवटान सांबाळ तुजी आनी राजवट चलयताय सश्टाच्या सश्टाक आमेन. सोम्याची शांती समाधान आनी माय मोग सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मोग आसो आनी एकवटो संकेत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. बोबोगाचे बान आनी बेणीनो पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त सदांच आमकां राखसो बसो आमी नासयना जावच्या सदांच आमी सतनितीच्या वाटेन चलोवन आमकां राखवल कर म्हणा बापा लागीं विनंती करचो जेजू वचचो अच्छा जेवणाक आपयलेले आमी सर सुभागी सम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. जीव तुका वस्तू साश्टी जिविताच्या काणान आमकां राखून दन्या वस्तू सोम्या तुज्या मासान तुज्या रक्तान संवसारांतली सोबीत फुलां कशी फुलतात हासन ती तुज्या सदा खेळटात मन जाती मनशां प्रास चड मुंच न्हय जाल्यार तांकां तूं सदां पोसताय राखून दन्या पोस तूं सोम्या तुज्या मासान तुज्या रक्तान समर्पण दिता आमचो जीव तुका वस्तू साश्टीक जिविताच्या काणान आमकां राखून दन्या पोस तूं सोम्या तुज्या मासान तुज्या रक्तान तुझे ये जीवतांतली प्रीतीन सोडयले
ती लोकांक आमकां तुजे रगत वारयले अरण्यात ती बोमाताना तुका आयकले आमरस सारके जेवण तुजे तांकां मेसवाले राग तू दुनिया पोस तू सोम्या तुझ्या मासान तुझ्या रक्तान समर्पण दिता आमचो जीव तुका पोस तू सास्तीक जिविताच्या काणान आमकां राग तू दुनिया पोस तू सोम्या तुझ्या मासान तुझ्या रक्तान सोमी म्हणटा बापा ताका ह्या संवसारांतलो काणवर म्हण हांव तुजे कडेन मागिना ताच्या बदलाक तांकां सर वायटांतल्यान तूं निवारणी राख म्हण हांव मागता प्रार्थया सरपद आमच्या मोगळा बापा तुझ्या वर्त्या मोळ्यान तुवें आमकां बरलाय तुज्या आत्मेकणाचें पोशण आमकां दिलाय ह्या कणावरवीं आमी सदांच पवित्रपणान बरो तुका लागीं सरूंक आनी आमचो संबंद बोवा परबेचो जावच्या तूं आमकां तयार कर आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे एक घडी भर बसच्या मोगाच्या न्हू तुमकां सर्व की बोवा परबेचो दीस मागता ह्या नोवेनाक जायतीं जाणां तुमी आज आयल्यात तुमकां आमी आभार मानता देव तुमचेर विस्तार आशिर्वादां घालूं दी म्हूण आमचें मागणें जावन आसा आयचे ब्रेड स्पॉन्सर जावन आसा डॉल्पी सिक्वेरा आनी तशेंच मिनीन आनी पेट्सी तांच्या आवडत्या जिवनांत देवान केल्या सरबरेपणाक ती आर्गां दिता संपाद्रे पिओको कळवणी अशी आसा एवच्या सोनवारा 18 तारखेर मेच्या म्हयन्याच्या 18 तारखेर सांजेर 9 वरार पेंतेकोस्टाची जागरणची नात पेंतेकोस्टाचे नायट विजील आमी समार वर्सां उपरांत हांगा मांडून हाडला पयलीं हांगा जाताली जायतो लोक येतालो आनी आतां आमी परत पेंतेकोस्टाची नायट विजील दवरल्या मगेचे 9 वरार आराम जाताली 12 वरार एक ब्रेक आसतलें टी ब्रेक कॉफी ब्रेक म्हणटात आमी आनी तुमकां तेजे उपरांत कितें न्हीद येवंक जाता तुमी भायर वचून दिलें वॉशकन येवंक अवकाश आसता मोगाच्यान त्या देखून भिवचें नाका आमकां न्हीद कोणें कळची काय हांव जायत्या नायट विजिलांक वेता आनी दुसरे दीस एक घडी भर कळमेत आसतना हांव काम करता कांयच उणेंपण म्हाका भोगोवना आमचे नायट विजील जाल्ले क्षणच हांवें संपिगे 8 वरांच्या मिसाक पेस्ताच्या मिसाक आसा जंय हांवें ना म्हणना कित्याक पवित्र आत्मा आमकां सांबाळून व्हरता पवित्र आत्मा त्या प्रमाणे त्या देखून भियेनाकात ह्या नायट विजिलाक येयात अबरबाई तरान देव तुमकां सांबाळटलो पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तुमी भरच्याक पंत्यार 5 वरार पेंतेकोस्टाचे परबेचे मीस आसतलें 6 वरार आमचे नायट विजील संपतलें तुमकां हर एक लागीं येवंक अवकाश आसा अपुरबाय तरान येत्त कपेलांत आसतलें सेकल आसचें ना ह्या कपेलांत तें नायट विजील आसतलें तुमकां सर्वांगी कापुजीन फ्राद आमी आपोवणें दिता हेरांगी सांगा चड चड मापान आमी करचें जायत्या ते बोबरां करचें नायट विजील अपुरबायन करया भक्तीन बरया सक्तेन आमी पवित्र आत्म्या सांगात एक जावया आनी पवित्र पवित्र आत्म्याचें मंदिरां आमी रचूंक देव आमकां आदार दिवं दी कोणाक ह्या नायट विजिला खातीर मागोंक आसा मोगाचें उपास करूंक आसा तुमी करियेत कित्याक नायट विजिला जायतो उपास जाय जायतें बरेंपण जावच्याक जायते मागणे आमचे जाय तुमच्या घरांनी मागण्या करतना आमच्या नायट विजिला खातीर एक नमान मरी भेटोवंक तुमी विसरनाकात आज जावन परवान सोनवारा म्हणा सर आनी बऱ्या तरांनी नायट विजील जावच्याक देवा कडेन आमी कृपा मागया आज प्रत्येक तरा आमच्या सांगात आसा तूं गोंयांत जावन आयिल्ली पेट्सी आनी ताच्या कुटुंबाची पेट्सीची आवय पेट्सीचो भाव ताचे वनी ताचे पेट्सीचे भुरगे ही एक 2 वर्सां पयलें म्हण दिसता आमच्या रेतेरे मंदिराक रेतेरेक आयिल्ले कित्याक तांचे तेका जाणां भुरगीं मरण पावल्लीं जल्माच्या आदीं 2 आनी जल्माल्या उपरांत 1 त्या खातीर तांणी आमचे कडेन विनंती करता आमी सांगिल्लें पाद्री पेला घेवन मागा आनी पाद्री पेव खंडीत जावन तुमकां दितालो आनी हिंस हांगा येवन सीओटीपीन रावन तांणी रेतेर अटेंड केल्ली जावन आसा आनी ताचे उपरांत तांकां जायतें भें आसलें इमिडिएटली आमी गोंया पावुल्ले हांव आमचे रेते टीम आसले त्या दळाच ते म्हणा लागले परत हांव गुरुवार आसा भियेनाका आमी मागतले पाद्री पे कडेन हर एक बडी तुमी विनंती केल्ली हांवें ह्या आमच्या मिसाच्या बलिदानांत आनी
बोवा परबाय तराना 6 म्हयनो येताना ती बियान कांपल्ली हांवें म्हळें कांय बियोंची गरज ना, पाद्री बी आसतना बियोंची गरज ना, कित्याक वर्त्या भक्तीन आमी ताचे कडेन मागलां. आज ती हांगा आसात. तांचे भुरगे टिफानी म्हण ताणें नांव दवरलां, ते हांगा आसा. ताका 11 म्हयनो जून 4 तारखेक एक वर्स ताका जाता. ती हांगा आसा. पेट्सीची मम्मी खंय आसा? हें उबी राव आसा हांगा. ओके, भाव खंय आसा? नेल्सन. आनी भावाची बायल सांगात आसा, तांची भुरगीं आनी पेट्सी थंय लास्टाक आसा. तेंच भुरगे ते पाद्री पेच्या वर्त्या मजतीन देवान तांकां दिल्लें जावन आसा. ताका ती देवाक अर्घां पेटोवंक ती आज हांगा आमच्या सांगात आसात. देवाक आमी अर्घां पाठवया आनी उल्हास पाठवया. ह्याच भुरग्यान म्हजे कडेन मागलें आसा. पडटा येताना आमच्या रेतीर मंदिर येताना म्हाका एक भुरगें देवान दिल्यार पुरो फादर. देवान एक भुरगें दिलां, बरें सांबाळ, देवाची व्हरती भक्ती कर, पाद्री पेवक अर्घां दिवंक तुमी आयल्यात. देवाक आभार मान्या. देव बऱ्या तरान तुमकां सांबाळून दी म्हणून आमचें मागणें जावं दी. बसया मोगाचें न्हू. पाद्रीपेच्या मजतीन जायते जायते अजापान जावन आसात मोगाचें न्हू. आनी चड अजापान जाता आसतना तुमकां ती जाल्या नंतर येवन सांगूंक विसरनाकात. कित्याक तुमकां सांगूंक लज दिसता तर म्हाजे कडेन सांगा. म्हाका कांय लज ना पाद्रीपेव विशयी उलोवंक, कित्याक म्हाका वर्तें हेम्में. पाद्रीपेक हांवें सांगलां केदाळा म्हणसर तुका हांव जाय, त्या दाळा म्हणसर म्हाका हांगा दवर. केदाळा तुका हांव हांगा नाका, त्या दाळा म्हाका हांगा धांवन व्हर. त्या दाळा म्हणसर हांव रावतालो. पाद्रीपेव सांगता कित्याक म्हाका वर्तें भक्त आसा ह्या सांता कडेन आनी हांव सदांच त्या सांताक व्हरता मानता. आनी कोणी म्हज्या लागीं कावन्सिलींग तुमकां कळीत आसा, हांव म्हणटा हांव कांय करूंक शकना. म्हजो सांत आसा, ताका काम ना, वचून ताका सांगा तो काम करतालो. खंडीत जावं. तसले भक्त आमी त्या सांता वयर दवरले जावन आसा मोगाचें न्हू. पाद्री पेच्या वर्त्या मजतीन मेळ्ळ्या सर उपकारांक आमी ताका अर्घां पाठवया, आभार मानया. चड चड मापान ताचे सांगत एक जावया. उबी रावात मोगाचें न्हू. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो, तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदा देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. खऱ्या भक्तीन देवाच्या वर्त्या पवित्रपणान बरो वचून यार क्रिस्ता शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमच्या पेंतेकोस्ताच्या नाईट विजिला खातीर हात वयर करून एक आमच्या पाय एक नामान मरी आमी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कृपया बरयले समजे सांगता श्री आमच्या तूं सदैव अंसनी पाळ तुज्या कुशे जेजो भगवंती मरिये देवाचे मे आमो खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळे. आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक सदां सर्वदा. आमेन. समेच्या नवी आमचो आदार ताणे रचला सर्ग आनी संवसार. सम्या दयेन आयक आमचे मागणे आनी आमचे बाप तुजेशी पावोन दी. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसो, तुमचे सोवे आसो. सर्वेस्वर आमच्या मंगळा बापा सांपियोचे दवरले भक्त तूं मानून घे आनी ह्या भुरग्यांनी ह्या पवित्र ताणा घेवन ताणी घडयली ती मिनात तुज्या वर्त्या दिश्टीन मोवळान खाकुतेन तूं ताका वरा मापान बरोन ओमतोच्या मापान तांकां आशिर्वादीत कर. आनी हांगा दान केले उंडे कोणें दान केलां की तांकांय तुज्या आशिर्वादांनी भर. चड आनी चड मापान तांचें उदारपण तो मानून घे आनी आमी उदार जावच्याक ह्या उंड्याचे तुजे आशिर्वाद घाल. आमी तें सेवता आसतना आमच्या करा शारिरीक जिवनाक आनी आत्मीक जिवनाक तें पाव जावं दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. मागामचे पासोर पाद्री पियो बापा जेजूच्या पाशावान भाग घेवन प्राचित कर. काल तो जालो जेजूचो मोग करून माया मोगांची येवन सर्गीचे सुख फावो जावं. मागामचे पासोर
पासोर माग आमचे पासोर Padre Pio Baba Patyantunan Mangan Mok Sun Jesus o mok tu veniloi Jesus o mok korun Maya moganjiyem Sergice suk pavozam Magam ce pasor Magam ce pasor Padre Pio Baba dubleancea adara Căștateleancea Domnul zondara Jesus o mocorun Maia moganjiu Sergice sub pauzam Magam ce pasor Magam ce pasor Padre Pio Baba Niraspon boctelea Aja pani bore cărita sai Jesus o mocorun Maia moganjiu Sergice sub pauzau Magam ce pasor Magam ce pasor Padre Pio Baba Bumicea tumita Plătmecea părzălit Omuzvara Jesus o mocorun Maia moganjiu Sergice sub pauzam Magam ce pasor Magam ce pasor Padre Pio Baba Sădi deva razan Priec deva tu măi Madiu nasai Jesus o mocorun Maia moganjiun Sergice sub pauzau Magam ce pasor Magam ce pasor Monar putra sove Aunque mori आशीर्वादियो आमका सांग पाद्र पियो आम्हा पसत विनंती कर बगीन कुसाचे कृपेन निवरंक आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन